Like, subscribe, and get notified. The patients of the Ponda Sub-District Hospital heaved a sigh of relief after 6 of the 8 lifts were repaired, following persistent issues highlighted by the locals. Despite all that, locals have urged the hospital authorities to provide additional medical facilities, including a surgeon, skin specialist, CT scan, blood bank, and MRI services. They claim that the hospital has not seen a surgeon for the past 2 years. आनीकूय थंय इश्यूज भरपूर आसा, पेंडींग आसा. स्पेशली 22 म्हयने जाले जो आमकां सर्जन थंय ना, स्किन स्पेशलिस्टूय ना. बाब फोंडेचो आमदार रवी नायक हाचें कर्तव्य आशिल्लें खरें, ताणें फाटपुरावो करपाक जाय आशिल्लो, हांगा सर्जन जाता ते बेगीन हाडपाक जाय आशिल्लो, पूण कित्याक हाडिना हें गड बंगाल आसा. सगळे लोक म्हाका तेच विचारता, पात्रांव कित्याक थंय दोतोर हाडिना, आमी ताका वचून विचारा. तर आनी मेन म्हटल्यार हें SGH हॉस्पिटल जें आसा हें आमच्या 4य तालुक्याक एक वरदान आशिल्लें. आमकां बांबोळे वचपाची गरज नाशिल्ली. जर सगळ्यो फॅसिलिटीज A to Z थंय आयल्यो जाल्यार कोणाकूच बांबोळे वचपाची पाळी येवपा नाशिल्ली. म्हजी अजुनूय मागणी आसा विशीत राणे कडेन, मंत्री, आरोग्य मंत्र्याचे कडेन, की तुवें ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज आमकां दिवच्यो आनी आमच्या फोंडेकाराचो आशिर्वाद तुका मेळचो. आनी तशेंच थंय 2 DG आसा हाचे, ते दोनूय DG एकूच DG चालू आसा अशें म्हाका म्हायती मेळ्ळा. ताचें मेंटेनन्स जायना ही म्हाका म्हायती मेळ्ळा. तेन्ना जाता तितले बेगीन हें सगळें जावचें अशी म्हाजी मागणी आसा. अरे दोतोर, तुम्ही सगळी हांगा कितें जालें? सुरेश, तूं कितें रे इतले फावटी आपोवन सुद्दां हेल्थ सेंटरान येना म्हणून आमकांच येवचें पडलें तुका सोदीत. पूण दोतोर, TB ह्या रोगांतल्यान हांव पुराय तरेन बरो जाला न्ही, तरी परत कित्याक? तूं पुराय बरो जाला हाजी खात्री टेस्ट करूंक नाका? TB बी आसता? हय आसता. अरे गोंय भारतांतलें पयलें राज्य जे अपफ्रंट नेट टेस्ट करता, जातूंतल्यान थोड्या प्रमाणात सुद्दां TB बॅक्टेरिया शरिरान आसल्यार कळटा. आणि पूर्ण उपचार जातकीच स्पुटम मायक्रोस्कोपी टेस्ट आणि स्पुटम कल्चर टेस्ट करतात, जातूंतल्यान दुयेंती पुराय बरो जाला काय ना ते कळटा. म्हणजे पुराय बरो जायना जाल्यार हे दुयेंस म्हाका परत जावंक शकता? हय सुरेश, देखून आमचो हेल्थ स्टाफ ट्रिटमेंटा उपरांत दुयेंतीचे फॉलोअप करता आणि हाची खात्री करता की ताका किंवा ताज्या आजूबाजूच्या कोणाकच ह्या TB रोगाचे कांयच लक्षण ना. दोतोर, तुम्ही भलायकी खाते आमच्या खातीर इतले सगळे करता, म्हाका खबरूच नाशिल्लें. आतां कळ्ळें मरे? हय चल तर बाकीच्यांकूय कळोवया, हय. जागरूक जावया, गोंय TB मुक्त करूया. भावानो आनी भयणानो, 2025 मेरेन भारत देश TB मुक्त जावचो म्हूण गोंय भलायकी खातें तुमकां उलो मागता. कोणाकूय तर 2 आठवड्यां वयर खोकली मारता, अकस्मात वजन देंवता, जोर येता जाल्यार लागशिल्ल्या हेल्थ सेंटरान वचून TBचो टेस्ट करून घेवचो. भावानो आनी भयणानो, कोणाकूय तर 2 आठवड्यां वयर खोकली मारता जाल्यार लागशिल्ल्या हेल्थ सेंटरान वचून TBचो टेस्ट करून घे. गोंयच्या सगळ्या हेल्थ सेंटरांनी TBचो टेस्ट जाता. TBचो टेस्ट फ्री, वखदां फ्री, ट्रीटमेंट फ्री, फ्री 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 फ्री. भावानो आनी भयणानो, TBचो टेस्ट फ्री, ट्रीटमेंट फ्री, वखदां फ्री, फ्री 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 फ्री. कान फुटतले मरे मुझे. फुंटाले मागीर आयको येता तुका? म्हाका बरे भशेन आयकूंक येता. मागीर आयक मरे, आम बोळ मान मान सांगताय. 2 आठवड्यां वयर मात्ता खोकली जाल्यार कोण नाका फोकाणा. ती जावंक शकता TBची लक्षणां. ओय, आयजी वच आनी TBचो टेस्ट कोन्न घे. कळ्ळें? कळ्ळें तेका? तेका कळ्ळें. आनी तुमकां? गोंयकाराच्या निरोगी आरोग्या खातीर गोंय भलायकी खातें दीस रात झुजता. जागरूक जावया, गोंय TB मुक्त करूया.